साहब आप बांगे नहीं गा बस स्टेटमेंटला जो टाइम एंड टाइम तुम्ही तुमचं क्लियर स्टँड केलेलं असं तर एक स्टेटमेंट केलं मिनिस्टरांनी की आम्ही आता पुढे पावल्या सो आणि गाबेल स्टेटमेंट पण आता बांग सो हे जे तुम्ही मिनिस्टराक मेवले हा कितें झालं मिनिस्टराक आता हांव मेळटलो कारण तो नासलेलो पण हांव मेळटलो हांव वचून ताका पयलीं सांगतलो थंय यो थंय जर जाग्यार येयले शिवाय हांव कसो थंय अलाव करचो ना कारण आमी लोकां बरोबर आसा लोकांक त्रास जाता ती वस्त आमकां नाका पण हांव मिनिस्टराक दाखोवन दितलो तेणी एकदम कोच हांव हे कितले पाटी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता तर तशें तेमांक पडलें म्हण कांय फायदो ना पण हांव ताका सोजमयतलो आनी म्हाका गॅरंटी आसा की तो आयकतलो फाटल्या दिसांनी आनी एक तुवें हे विशय मिनिस्टरा कडेन मांडलो म्हणटा पळय ते फेरी बोट सर्वीस आसा कितलेच फावट फेरी लॉन्चूय केलेले आसा थोडे आनी मिनिस्टरांनी म्हटलां की नयो मागपाचे आसा सो तुमी तुमचे हे घालतले डिमांड आमकां ऑलरेडी मुख्यमंत्र्यान आमच्या 40 स्टाफ घेवपाचे अप्रुवल दिल्ले स्टाफाक लागून भरपूर प्रॉब्लेम जाताले आतांय हांव सराक मेळून येयला पण शक्य ते म्हाका दिसता ह्या विकानूच तो फेरीबोटीचो प्रॉब्लेम आमचो सॉल्व जातलो आनी डिसेंबरान आमकां न्यू मेळटले ते कारण आमकां तेंच्यांनी प्रॉमीस केल्ले फाटी तुमी आनी मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर एक इन्स्पेक्शन केल्लें कारांबोलीम लेकाक हय मागीर फुडें कितें जालें 5 दिसां भितर दुसरें आमी ऑलरेडी जालें एक सँक्शन जाल्लें आसा आरे 5 दिसां आतां हांव पळय सुभाष शिरोडकर सराकय मेळ्ळो ओके आमी डिस्कशन करी 5 दिसांनी परत आमच्या दोगांची मिटींग आनी एक आनी फुडें पावले आमी बरें स्टेप आमचे चालू आसा आनी काम सुरू जातले कितें ट्युरिजम स्पॉट करपाक तुमी करता कितें ना ना आमी फूल करमळेचो लेक आहा पळय तो तूं जाणा गोंयान हो सगळ्यां पेक्षा व्हडलो आहा थंय आमी जर एक बरो ट्युरिजम स्पॉट जर करीत जाल्यार आमचे थंयसरले लोकल भुरगे जे आहा ते एक 200 भुरगे तरी कामांक लागतले अशें म्हणून आमी आमचो प्रयत्न चालू आहा आनी आमची फायल फुडें पुटप जाली एक 5 सायत आहा आनी एक येता ते 5 दिसां भितर आमचे बरे आनी एक व्हडले स्टेप्स आसताले आनी एक लास्ट म्हणटा पळय तो जेटी पॉलिसी इश्यू आतां ओल्ड गोंय एक जेटी येता म्हणटा कोणटा गोंडाय येता कुमरजे येता आनी तशीच बाणास्तर एक येता म्हणटा इतले जेटी तुका तुज्या कॉन्स्टिट्युएंसीन ना आमकां पळय आमी स्वागत करता डेव्हलपमेंट जाय जेटी जायो तो कितें ट्युरिजम ट्युरिजम पुलाक लागून थंय खंय जेटी येतली ते ट्युरिजम आमकां लोकांचे बरे कामां जातली कळ्ळें न्हू आमकां आमच्या खारवी भावांक थंय जाळां विणूंक मेळटले बोटी बांदूंक मेळटले खुबशीं कामां जातली ट्युरिस्ट येतले तांकां खुबशे आमकां फायदो जातलो गोवर्मेंटाकूय फायदो जातलो आमच्या लोकांक फायदो जातलो इतल्यो जेटी जाय त्यो कितें व्हडल्यो जेटी न्हू त्यो ल्हान ल्हान जेटी त्यो सागरमालाच्या प्रोजेक्टाच्या येता ल्हान ल्हान जेटी तुमकां कॉन्फिडन्सान घेतले आनी आमकां सांगलेले आहा न्हू सांगलेले आमी इवन आमी असेंब्लीन सुद्दां हांवें स्वागत केलां की आमकां जेटी जाय आकड्यार बिकड्यार आमकां जेटी जायो लोकांक जाळ बी विणूंक मेळटा सगळे चडशे खारवी भाव आहा तांकां ते जाय आमकां थँक्यू थँक्यू